ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे बिंग ओंपले त्या दिसाक आमचो ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो स्थापणार डॉमिनिक बाब फेर्नांदीस आणि हांवें एक जोमात आपयली. जोमातीचो हेतू इतलोच, रोमी लिपीक आस्ते आस्ते दिल जायत वता. रोमी लिपे खातीर आमी कितें तरी करूंक जाय, कित्याक आमी रोमी लिपेची निमणी पिळगा, लास्ट जनरेशन. आमी तर आतां कांय करिना जाल्यार फुडें आनी कोण कांय करचो ना, अशा हेतून आमी ती जोमात आपयली. जोमातीत जोमो घोडपाचे खूब जाण उलयले. जोमो घोडोवन लिपींतल्यान कोंकणी भास फुडें व्हरपाचे जायत्या जाणांनी आपणाची मतां उक्तावन दाखयली आनी तातूंतल्यान आमकां दिसलें एक जोमो घडपाची गरज आसा. पूण तेच बराबर ते जोम्यात सगळ्यांचे एक मतान एक आवाज आयलो. जे मेरेन तुम्ही रोमी लिपीक राजभास कायद्यान जी ओनी ती जाल्या ती जाग्यार घालूंक वावुरचे ना, पावलां मारचे ना, ते मेरेन कोंकणीचे रोमी लिपीचेर खोत उरतले आनी आमी ओनीत सोंशीत रावतले. फाटलीं 30 आनी 9 वर्सां आमी ओनीत सोंशीत आसा. रोमी लिपी आपणाच्या पांयाचेर उबी आसा. सरकाराचो ताका व्हडलोसो पालो मेळना, तरूय आमच्या बरोवपी, आमच्या सांगाती पुस्तकां उजवाड हाडटा, कार्यावळी करता आनी अशे रितीन कोंकणीची रोमी लिपींतल्यान कोंकणी भास जिवी दवरता. आनीक 2 दिसांनी फेब्रुवाराचे 14 तारखेक कार्नवालाचो बोवाळ जावपाचो आसा आनी ते पावटी कार्नवालाचो मोन आनी वातावरण भितर सरल्या म्हणटच कोणाचेरच कितें म्हणटा ध्यान मन लागना. हे चिंतून आमी ही आयची कार्यावळ 2 दीस आदी केली. ग्लोबल कोंकणी फोरमान फाटले 1.5 वर्सां मध्ये हांव म्हणून चड कितें केलां म्हणून, भोव थोडें कितें केलां पूण म्हत्वाचें केलां अशें आमकां दिसता. आनी ते दिपोवन आसतना लोकां मेरेन पावलोलें आसा. लोकूय ते पळयता आनी तातूंतल्यान आमी एक प्रयत्न केला. कोंकणीची रोमी लिपी जिचो जीव बेतालो, जी मरणाचे तळयेर कशी वचत आसली, तिका आमी परती जिवाळ करपाचो प्रयत्न केला. कोणूय म्हणत इगर्जेंतल्यान रोमी लिपी जिवी उरता, आमचे 33 भाव जिवी दवरतात, हांव ना म्हणना. पूण ते शिवाय आमचो सगळ्यांचो कायदो आसा आनी आमच्या सगळ्यांचे कर्तव्य आसा रोमी लिपींतल्यान कोंकणी भास जिवी दवरूंक. कित्याक ग्रेस इतिहास आसा, रुचीक इतिहास आसा आनी ह्या इतिहासांतल्यान कोंकणी भास सांबाळून तिगून उरलेली. देखूनच आयज आमी फाटल्या आमच्या इतिहासाचेर नदर मारल्यार कोंकणीची रोमी लिपीक पयली पत्रकारिता जाली, पयले चलचित्र आयली, पयलो तियात्र आयलो, अशी खुबशी कितें पयले रोमी लिपींतल्यानूच सुरू जाल्ली आसा. ग्लोबल कोंकणी फोरम जरूय रोमी लिपीक नीत दिवची म्हूण वावुरता आनी रोमी लिपी इस्कॉलांनी घालची म्हणून प्रयत्न करता. तरी आसतना ती ह्या दोनूच मागण्या पुरती वा हे दोनूच हेतू पुरती ना, तिचे आनी खुबशे हेतू आसात. आनी जे हेतू गांवांनी वचप, गांवांनी जोमे घडोवप आनी हेर साबार कार्यावळी करून ही भास जिती आनी जिवी दवरप.
Modlitwam Cię prosić skori, aj ten dio czego garaci. 1986, Soviet modarasle, sanatan zuzlenac blastom kari kloro. Loja Majdan, ponte azad Majdan, loki mogan konkari sapodio. Tenarane cercaram solitano, rotam morativano, nas lomatu ganarugiu. Kipien, Judas Voslove, Gaki Modole, Rumi Mogian Naro. Andolona, soy Krista Morosle, Sansa Mede, te uisato, Krista usase, Pode Santa, Voi Carilo Bebe, Dulu Encailone, che piedinole, ore godoile. Vasci e passo, sotto al pieno cristalli, rumi moviani, tossala cacchi al cielo. Sagata, cagata, andolo solo io, migliore l'arcomelo. Raspas pasados, dos soles, dos largos, picora en vastos, mis goitas mirashizalo. Fogot na blitz, kili goichidas bos, amso pelonas, goitas as not for the war. Artis voce, batalla, Romini, Bocina che desvela, Amcharon casa, terra sicila, sono cicla. Global copni, color, Live by the forest, solero, di paso Amcimode, ore fuori soltore, pagano valutore, tagale bonitaia. E portan, sono pure sario, non mi आतांच्या भुरग्यांक कोंकणी रोमी जावं नागरी नाकाच गोंया येतरी मागीर कितें उलयता ते तांकां खबर आसना त्या पासत आमी मायल पायन वावरुया आमच्या भुरग्यांक घरांत तरी मातशें कोंकणी टेस्ट दिवपाक तांकां टेस्ट दियाय कोंकणीचो सगळें इंग्लिशीन जालें जाल्यार मागीर हाल्या हिंगा गव्हर्मेंट ऑफिसान गेल्यार
इवन तालाटी हा तो पासून तुम भायले म्हणटाय तुम गोंयकार न्हू आमचे भायले आहाय न्हू ऑन गोंयकार म्हणटाय आमी मायग्रंट्स ते काय बरं आमच्या बरी कोंकणी उलयताय आमच्या भुरग्यां बरी कोंकणी उलयताय सो आमी तेंची देख घेवया आमची भास आमी सांडटाय आनी दुसऱ्याची भास आपणायताय हांव वायट म्हणना आपणावपा जायी भायली इंग्लीश चड गरजेची तशी पोर्चुगीजूय गरजेची फ्रेंच गरजेची सगळी गरजेच्यो भासो पूण आपल्याक माय भाशे विसरूंक नाकाय कोंकणी भास सदांकाल कोंकण वाठारांत जिवी आसा आनी जिवाळ रितीन ती फुडें वेता म्हूण पुरायता नेम कायद्यांत बसतात तांकां आमी विचून काडटा तो मानून घेता आनी अभिमानान आनी कुशलकायेन तुमकां राष्ट्रीय पावंड्यावेलो श्रेष्ठ संस्कृतीक पुरस्कार 2024 भेटयता आतां मानाच्या सोयऱ्याच्या हातांतल्यान आमच्या मावरेस बाबाचो भोवमान जातलो सॅश फुलांचो तुरो तोसरी आनी ल्हानशी दुर्वांची भेट